भाई साडी खा मध्ये किती चलला रे तुमचे हाडला नाही सगळं सगळं हाडला नाही अरे रावा मध्ये साइडी अरे फाटिया मरे झूम करा मरे अरे ओय ओय मरे फालतू फाटिया मरे ते सगळ्या आज सकाळी आम्ही आज प्रेस कॉन्फरन्स अनाउन्स केल्या उपरांत म्हाका एक कॉल आयलो एनॉनिमस आनी त्या कॉलान म्हाका रिक्वेस्ट केली की तुमकां एक कोण मनीस मेळपाक सोदता तेन्ना ताणें सांगलें पुजा नायक सो हांव पुजा कडेन तेन्ना उलयलो आनी हांव ताजे कडल्यान जाणून घेतलें कितें तें आनी म्हाका एक गजाल कळ्ळी की वैफ कुशीक धरून फ्रस्ट्रेशन एक तर ताका दोन चॉयसीस आशिल्ले जीव दिवपाचो कारण ल्हान भुरगीं आसा घरा कडेन किंवा सत्य भायर काडपाचें आनी तें सत्य भायर काडपाचो ताणें ब्रेवली एक डिसिजन घेतलें की आपूण सत्य उलयतलें आनी फाटले 2 दीस जाले ताजो हॅरेसमेंट चल्ला व्हरून थंय ताका बसयता आनी ताका दीस रात तें स्टेटमेंट चेंज करपाक जाता सो हांवें ताका सांगलें की तुवें जर जें करता जाल्यार यू हॅव टू रेकॉर्ड युअर स्टेटमेंट बिफोर मॅजिस्ट्रेट पण ताज्या पयलीं ते म्हणपाक लागले आपलें प्रोटेक्शन कशें सो आतां एकूच म्हाका विश्वास बसता तो आज मिडियाचेर गोंयच्या की हांगाच्यान जे वता ते लोक पळयता आनी नाव द गव्हर्मेंट will not harm her or the police will not harm her हाजेर विश्वास कारण तुमचेर विश्वास दवरला गोंयच्या लोकांचेर विश्वास दवरला बाकी ताका कितें जें सांगपाक जाय ताणें स्वता तुमकां सांगचें सो तुजे भायर असं व्हडल्यान उलय मध्य मोठ्यान सायड पावस मातशें मोठ्यान उलया 24 अरेस्ट जाल्ले आनी एक म्हयनो सुमार हांव अरेस्ट जावन उरलेलें कंप्लेन जाल्ल्यो म्हाजे सो सांगपाचें म्हटल्यार की हांवें पयलीं हांव NGP ऑफिसान कामाक आसतालें इन 2012 सो थंयच्यान उलय उलय भिवू नाका तूं भिवू नाका ते तुजे बरोबर रावपाक आयल्या भिवू नाका थंय पयलीं हांवें थंयच्यान म्हजी पयलीं खूब कामां जाल्ली आसली म्हणजे आनी कोणाच्या जॉबाच्या मेळटाचे पयशे घेवन जॉब दिवप चालू आसले थंय आनी जेन्ना 2019 मेगा भरती येयली तेन्ना सुरिनान म्हाका मिनिस्टर सुदीन ढवळीकर आसा तेणी म्हाका मातशें मोठ्यान उलय मातशें सुदीन ढवळीकर आसा तेणी डायरेक्टली सांगलें की आतां तूं निखील देसाय आनी उत्तम पार्सेकर आसा पळय तेंचे कडेन कॉन्टेक्ट कर कित्याक ही मेगा भरती आसा सो तुवें तेंचे कडेन कॉर्डिनेट करून तुवें दिवपाचें म्हणून सो मागीर हांव ती एप्लिकेशन आमच्या कोणाक रिफर जावन म्हाज्या रिलेटिव्स आनी कोण फ्रेंड सर्कल तेंचे कडल्यान तें एप्लिकेशना घेवन हांवें फुडें प्रोसीड केलें आनी तेजो एमावंट अरावंड 613 एप्लिकेशन्स आसली आनी 17.68 CR एमावंट आसा सो तो एमावंट हांवें तेंचे कडेन पावयला निखील देसाय आनी उत्तम पार्सेकरा कडेन पावयला सो म्हाजी रिक्वेस्ट आसा की म्हाका तो एमावंट परत मेळोन दिवचो आनी एविडन्स म्हणचे जाल्यार म्हाजे कडेन म्हाजे मोबायल आसले 2 नंबर आसले एक मोबायल म्हाजो बिचोले काडून घेतलेलो पुलिसांनी आनी बिचोले पुलीस स्टेशन आनी एक आसा तो माटोळा एटॅच आसा पुलिसांक पयलीं तुमी स्टेटमेंट दिल्लो हय दिल्लो पुलीस काय म्हणटा नाव सांगलेलें तुमच्यांनी मिनिस्टराचें बीन नाव सांगलेलें मिनिस्टराचें नाव सांगलें आसलें पण हेंची दोगांचें नाव आसलें पण तुमकां मिनिस्टरान हे केल्ले पयशे घेवपा खातीर हय पयलीं तेणी सांगलेलें पयलीं म्हजे जॉब्स इवन खूब जाणांक जॉब्स मेळ्ळेले सुद्दां कितले जाणांक जॉब मेळ्ळेले ते
ते मातशे असले जॉब जाल्ले पण ते सांगू शकना. पण कितल्या जाणांक पयशे दिवन जॉब दिल्ले तुमी? 80च्या वयर असले. 80 भुरगे. आणि हे खंयच्या डिपार्टमेंटातले सांगू शकता? डिपार्टमेंट अशे वेरियस डिपार्टमेंट आसा. पूण कोणाकूच अजून मेरेन जॉब लागूंक नासलो? ना आफ्टर 2019 to 22 सुद्दां एप्लिकेशनां घेतलेली न्हू, तेंचो जॉब कोणाकूच मेळना. अशें तूं एकटेच आसा पयशे घेवपाक आनी कोण कोण आहा? आनी खूब जाणां आसात. खूब जाणां. ती खंयसरली सगळी? ते थोडी जाणां अरेस्टूय जाल्लीं, खूब कडली आसात. बट ती कितले जाणां आसा सगळे जाणां? आमची 9 जाणांची टीम एक्चुअली. ओके. सो आनी हांवें तांकां रिक्वेस्टूय केल्ली येयात म्हणून म्हाज्या वांगडा, पण ती येवपाक रेडी ना. अरेस्टूय जाल्ली ती सेम टायमाक हांव अरेस्ट जालें तेन्ना. पण तो टोटल अमाउंट धरून 17 कोटी आहा तो? ना फक्त म्हाजो आणि त्यांचो कितलो आहा टोटल? नोकरा. ती कितली एप्लिकेशन आहा? ती कितली प्लस आसा. ती कितली एप्लिकेशन आहा? प्लस आसा ना टोटल एप्लिकेशनां सांगू शकना. तेन्ना मेगा भरती आयकलां आसतलें की म्हणजे 4000 जॉब 6000 जॉब मागीर 10,000चेर सुद्दां अनाउन्समेंट जाल्ले ते. पोलिसीन जे सांगले पळय की ते फ्लॅट तशें काय ना आनी जॉब्स कॅन बी काय ना म्हणून सगळे फोटो उलयला म्हणटा पोलीस. ते फ्लॅटान त्या बद्दल म्हणटा की फ्लॅटान वचोंक ना म्हणून तुमी. काय मेळूंक ना. त्या फ्लॅटान हांव थंयच व्हरून दितालें, पण आतां ते म्हणटा की थंय IHMचे कितें तरी आसा, पण आमी थंयच दिल्या. थंयच दिल्या. हय, थंयच ते दिल्या. ते कोणाक मेवले? तिंगा कोणाक मेवले तुमी? हां? तिंगा कोणाक मेवले? एका मेवल्या ऑफिसराक मेवले तिंगा पयशे दिवपाक? हय, ते पयशे ऑफिसरा कडेन दिले. हय. तुम्ही नांवां काडल्या तेच ऑफिसर तुम्हाला थंय आशिल्ले? तुम्ही ऑफिसराच्या हातीन पयशे दिले ते? हय, उत्तम पार्सेकर आनी निखिल देसाईंचे कडेन ऑफंटली घेताले ते पयशे. लास्ट केन्ना दिल्या? 2022. तेच फ्लॅटान? हय, थंयच दिल्या. पुलीस मिसगायड करता आता कित्याक पुलीस ना म्हणटा. तेंचे इन्क्वायरी केल्या तेंचे इन्क्वायरीन काय मेळूंक ना. बेसिकली ताणें म्हाका सकाळीं सांगले प्रमाणे ते म्हणटा की आपल्याक आपयता बसयता 7 पर्यंत बसयता आनी अशेंच जाल्लें म्हूण म्हणटा. कोण आशिल्लो ऑफिसर तो? DYSP सुरेश हळदणकर. क्रायम ब्रांचाचो? आता तुम्ही 2 दीस येयल्ली क्रायम ब्रांचान, तेन्ना तुमी सांगूंक नासलेलें तेंकां? सांगले सगळें. म्हणजे आता SP फोटींग उलयता म्हणटा? हांवें खरें आसा पळय ते सगळें सांगलेलें आसा. ऑफिसरान तुम्ही सांगला की CM हितून इन्वॉल्व ना ते सारखी आसा. CM हितून इन्वॉल्व ना. कोणूच ना CM. काल जे पोलिसांनी सांगला ते सगळे फोटो म्हणटा. हांवें कितें म्हाजें खरें आसा पळय ते सगळें सांगलेलें. हे सगळं तुम्ही SPक सांगलेले म्हणजे तुमचे. पण तुमचे कडेन एविडन्स असो कितें आहा की तुम्ही? म्हजे कडेन आसलो तो टिचरी मोबायल काडून घेतलेलो न्हू, तेजेर आसलो 2 व्हिडिओ क्लिप्स आसले तेजेर. तो मोबायल ऑलरेडी टिचले काडलेलो घेतलेलो. मागीर ते म्हणटा टिचरीच्यान म्हाड्डोळा दिलो म्हणून आमी, पण म्हाड्डोळाच्यान म्हाका रिटर्न तो मेळना मोबायल. तू जॉब्स लावून पडपा खातीर सगळ्यात जिम्मेदार कोण आसा? मंत्री काय ऑफिसर? म्हणपाक गेल्यार मंत्रीच आसा, कित्याक तेणी तेंचे कडेन ह्या वेव्हारान पयलीं तेणीच हाडलेले म्हाका. तेणी तुका अप्रोच केल्ले? सुदिना म्हणटा मंत्री तेणी हाडलेले तेच्या खातीर. आणि बाकीची जी चेडवां आहा तांकां तेणी ते केल्ले काय? ना ढवळीकरान मग पर्सनली कॉन्टॅक्ट केलो का? तुमचेर एक एलिगेशन केलां की तुम्ही ते मिडियाक इकते गेल्या, न्यूजपेपर इकते गेले म्हणून दवडीकरान, तो तुम्ही म्हणटा ते एलिगेशन म्हणटा. म्हाजें फायनान्शियल कंडिशन अशें ना की हांवें म्हाज्या भुरग्यांक सुद्दां घरा बशिल्ली आसा, सो मिडियाचे तर विकते घेवपाचो प्रश्न ना. ढवळीकरान तुका पर्सनली अप्रोच केल्ले काय आनी कोणा कडल्यान? खंय व्हरता?